माझे नाव नरेंद्र नायक। आज म्हाका कमीत 16 दीस जाल्या म्हाका कानाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो। कान माझे जास्ती प्रमाणे किडकिडटाले। हांवें भायर डॉक्टरां कडेन सुद्दां दाखयले प्रायवेट, पण हांगा येयले नंतर म्हाका डॉक्टरान सांगले की तुमी एडमीट जावचे पडटले। ते प्रमाणे आज हांव हांगा एडमीट आसा आनी म्हाका हांगा बरो ट्रिटमेंट मेळटा। एकदम बेस्ट ट्रिटमेंट हांगा दिलो गेलो वता। हांगा ही वेवस्था सुद्दां एकदम बरी आसा, कित्याक हांगा जे क्लिननेस जे आसा एकदम बेस्ट क्लीन दवरता, कांयच प्रॉब्लेम ना। बरी सिस्टर्स सुद्दां बरे काम करता, डॉक्टर सगळे ज्युनियर सिनियर डॉक्टर सगळे बरे चौकशी घेता आनी बरो ट्रिटमेंट आमकां दिता। इतली सुंदर बरी वेवस्था गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसून सुद्दां इतली सुंदर वेवस्था हांगा केली गेली वता। सो हांव खूब आनंदी आसा। हांगा जितली बी मेडिसिन्स मेळटा ती फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा। हांगा कसलोच पेमेंट करचो पडना। आयज पर्यंत आमी कसलोच पेमेंट केल्लो ना। आमचे हेल्थ मिनिस्टर जे विश्वजीत राणे आसा त्यांचे आमी खूब आभारी आसा, कारण ते हेजेर आयले नंतर ताणें हांगासरले मेंटेनन्स जे कितें आसा ते एकदम बेस्ट पैकी वेवस्थीत सांबाळलेले आसा। आनी तांच्या अंडर जे डॉक्टर सुद्दां आमी पळयता की इतलो बरो ट्रीट करता, हे आमी त्यांचे आनी त्यांचे सगळे डॉक्टरांचे खूब आभारी आसा। आतां आमी ते मिनिस्टराचे आज सगळे आभारी आसा की बरे पैकी तांणी दवरलेले आसा हॉस्पिटल्स। आमी तांकां थँक्यू म्हणटा एकदम।